Ganeswat A1. बाबोईणी आम्ही सगळी देवाची मोगाळ भुरगी. बाबोईणी आम्ही सगळी देवाची मोगाळ भुरगी. आमच्या बापान आमकां आपयल्या, आपल्या मोगान आमकां एकठायल्या. आमच्या बापान आमकां आपयल्या, आपल्या मोगान आमकां एकठायल्या. भाव भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगी. भाव भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगी. बापाची, पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी. आमच्या सुन्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. बाबा भयणीनो, आमी ल्हान आसली तेन्ना आमची देव संदेशकारां आमकां मुळावी दोतोन शिकयतना असो प्रश्न करताली, देवान तुका कित्याक रचला? आनी तीच आमकां जबाब दिवन शिकयताली, देवान तुका रचला कित्याक संवसारान आसतना ह्या देवाचो मोग करूंक आनी स्वर्गार वयतच ताच्या सांगाता सासणांक जिवंक. देव आमचो मोग करता हें सत आमी मानून घेता. आमच्या बापान आमकां आपयल्या, आपल्या मोगान आमकां एकठायल्या म्हूण आमी आतांच गायन गायलां. पूण तेच बरोबर होच देव आयच्या शुभ वर्तमान आमकां उगडास करता. देवाचो मोग, आपलो मोग तेच बरोबर पेल्याचोय वा दुसऱ्याचोय मोग करूंक, दुसऱ्याकूय एके भाशेन जिवाळ करूंक, जीव दिवंक, नवें जिवीत दिवंक. हिवूय जबाबदारी आमची ओळखून आमी घेवया. आयज भाग्यवान पियूस 10वो श्रेश्ठ गवळी हाचें समरण आमी करता. ह्या भाग्यवंताची मजत आमकां मागया. आनी आयचे मीच दिनवासनेच्या मनान भेटयता आपलो वाडदीस संभ्रमतना एलनेश मॅन्डीस, ताचेर देवाची कृपा आमी मागया. निमिसाची भेटेक तयार जातना आमची पातकां ओडकून घेवन देवाच्या एकामेकाचें बोगसणें मागून बरोबर म्हणया. हांव पातकी सर पळयता देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. हे पासत भाग्य सदांच सांकवार सगळ्या देवतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वांच बराबर विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पळयता देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थया. बापा, सर्व वस्तूंच्या दुनिया क्रिस्ती बावार्थ ओपूट सांबाळूंक आनी क्रिस्ता सगळे सगळो संवसार न्हवसरून एकठांवूंक भाग्यवान पियोसाक तुज्या श्रेश्ठ गवळ्याक तुवें सर्गीचे जाणवायेन आनी गवळीक दिरान भरलोय. ताच्या उपदेसा आनी देखी पोरमणे चलून आमी आमचो क्रिस्ती भावार्थ निर्बेल बाळगून दवरूंक आनी ह्या भावार्था पोरमणे संवसाराचें रुपांतर केरीत वावरूंक आमकां होरपीवंत कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो दिव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन.
एझेकियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पराचो हात म्हजेर देंवलो आनी ताच्या आत्म्यान म्हाका उबारलो आनी एका फालक्या मोदें आडांनी भरलोल्या फालका मोदें म्हाका व्हरून दवरलो. तांच्या मदल्यान सगल्याक ताणें म्हाका भोंवडायलो. त्या फालक्याच्या जमनीर खूब आडां आसलीं आनी ती सारकी सुकलोलीं. ताणें म्हाका म्हणलें, मनशाच्या पुता, हीं हाडां जिवी जावंक शकतात? हांवें म्हणलें, तें तूं जाणाय सर्वेस्परा दुनिया. आनीक एक फावट ताणें म्हाका म्हणलें, ह्या हाडां विशीं संदेश दिवंक तांकां सांग. सुकलोल्या हाडांनो, सर्वेस्पराचें उतर आयकात. ह्या हाडांक दोनी सर्वेस्पर अशें सांगता, हांव स्वास्त तुमचे भितर सोरोसो करतलो आनी तुमी नव्यान जिवी जातल्यान. तुमचेर हांव शिरांतरां घालतलों, तुमचेर मांस वाडोशें करतलो आनी तुमकां कात येयशी करतलो आनी तुमकां स्वास्त दितलो आनी तुमी नव्यान जिवी जातल्यान. आनी हांव सर्वेस्पर म्हूण तुमकां गमून येतलें. म्हाका आज्ञा केल्ल्या प्रमाणें हांवें संदेश दिलो. हांव संदेश दितासतना बोबाट जाली, कडकड जालो आनी हाडांक सोडून आयलीं. हांवें पळयलें आनी तीं शिरांतरांनी भरलेलीं म्हाका दिश्टी पडलीं. तांचेर मांस वाडटालें आनी तांकां कात येताली, पूण तांचे भितर स्वास्त नासलो. ताणें म्हाका म्हणलें, स्वासाक संदेश दी, मनशाच्या पुता, संदेश दी. स्वासाक सांग, सर्वेस्पर अशें सांगता, स्वासा, चारूय वाऱ्यांतलो यो आनी ह्या मेलेल्यांचेर स्वास्त सोड. तांकां जिवी जावूं दी. ताणें सांगलोले प्रमाणें हांवें संदेश दिलो आनी स्वास तांचे भितर आयलो. तीं नव्यान जिवंत जालीं आनी आपल्याच पांयांनी उबीं रावलीं. एक व्हड आनी ओरिश्ट पलटण. तेन्ना ताणें म्हाका म्हणलें, मनशाच्या पुता, हीं हाडां आख्खे इस्रायलाचें घराणें. तीं अशें सांगूंक भोंवतात, आमचीं हाडां सुकल्यांत, आमचो भरवंसो विरून गेलो, आतां आमकां कांयच उरूंक ना. म्हणटूच तांकां संदेश दिवन सांग, सर्वेस्पर अशें सांगता, म्हजे परचे, आतां हांव तुमचे फोंड उक्ते करतलों आनी त्या फोंडांतलीं तुमकां भायर काडटलो आनी परतून इस्रायलाच्या देसान तुमकां पावयतलो. म्हजे परचे, तुमचे फोंड उक्ते करतोच आनी तुमकां फोंडांतलीं भायर काडतोच हांव सर्वेस्पर म्हूण तुमकां गमून येतलें. हांव म्हजो आत्मो तुमचे भितर घालतलो आनी तुमी नव्यान जिवंत जातल्यान आनी हांव तुमकां नव्यान तुमच्या देसान पावयतलो. हांवें सर्वेस्परान अशें सांगलां आनी केलां म्हूण तुमी ओळखूंक पावतल्यान. उलयता तो सर्वेस्पर. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब, सर्वेस्पर कितलो बरो, ताचो मायेमोग मितमेर नासलोलो. जबाब, सर्वेस्पर कितलो बरो, ताचो मायेमोग मितमेर नासलोलो. अशें म्हणून सर्वेस्परान सोडयल्यान तीं दुस्मानाच्या चोपक्यांतलीं निवारल्यान तीं उदेंती थावन आनी अस्तोमे थावन उत्तरेसून आनी दक्षिणेसून एकठांय केल्यान तीं. जबाब, सर्वेस्पर कितलो बरो, ताचो मायमोग मितमेर नासलोलो. ओरोंतान जंगलान हेवटेन तेवटेन तीं भोंवतालीं फिरतालीं. तिकाण करूंक जाता तसल्या शारांची
तांकां वाट मेळो नासली, तांकां भूक लागो, तांकां तान लागो, तीं जीव सोडूंक पावतलीं. जबाब: सोर्वेस्पोर कितलो बरो, ताचो मायमोग मितमे नासलोलो. तेन्ना आपल्या दोलदीरपणांत सोर्वेस्पोराक ताणें उलो मारलो आनी तांच्या आतेवेंतेंतली ताणें तांकां निवारली आनी तिकाण करूंक जाता तसल्या शारांत पावसोर बरे मार्गान ताणें तांकां चलयलीं. जबाब: सोर्वेस्पोर कितलो बरो, ताचो मायमोग मितमे नासलोलो. ताच्या मोगा पासत, मनशा खातीर केल्ल्या विस्मिता पासत ताणें सोर्वेस्पोराक आर्गां दिवंक फावो, कित्याक ताणेलो आत्मो ताणें दादोशी केलो, भुकेलो आत्मो ताणें बऱ्या देण्यांनी भरलो. जबाब: सोर्वेस्पोर कितलो बरो, ताचो मायमोग मितमे नासलोलो. उद्गार: सोर्वेस्पोराक जोय जोय. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सोर्वेस्पोरा. तुज्या स्वताच्या मार्गावेल्यान म्हाका चलून व्हर. सोर्वेस्पोराक जोय. सोर्वेस्पोर तुमची सवी आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. महिमा तुका आसूं. सादुकेक जेजून ओगे केले म्हूण आयकून फारिजेव एकठांय जावन आयले आनी ताका गोंदळाक घालूंक तांचे भितरल्या एकल्यान विचारलें, गुरुजी, सुमूर्तीचो व्हडलो कायदो तो खंयचो? जेजून परतिपाल केलो, सगल्या तुज्या काळजान, सगल्या तुज्या आत्म्यान, सगल्या तुज्या मनान तुज्या दोनया देवाचो तुवें मोग करचो. हो सगल्याहून व्हडलो आनी पयलो कायदो. पूण हाचेच सारको दुसरो आसा तो हो, तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो करचो. ह्या दोन कायद्यांचेर सगळी समूर्त आनी प्रवाद्यांची शिकवण दवरलेली आसा. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. उपकारी तुका क्रिस्त. बाबा भणिनो, रॉबर्ट वेनिग्ना हाणें एक पुस्तक बरयलां. पुस्तकाचें नांव द गिफ्ट ऑफ होप. हातूंत तो अल्कोहॉलीक एनॉनिमस सपोर्ट ग्रूप जे कोण सोरो सोडून ते एकठांय मेळून आपली असोकताय वळखून घेवन एकामेकाक धीर दिता त्या जम्यांक कसले अल्कोहॉलीक एनॉनिमस म्हणटा. तसल्या जम्याचेर हो रॉबर्ट वेनिग्ना बरोवन म्हणटा, तांची गोत अशी जाता की ते दर सुणवाराक मेळटा आनी आख्खे सुमानभर एकामेकाची खबर घेवन फोन करून एकामेकाक धीर दिता आनी सुणवारा दिसा येवन देवाक दिनवासता, आपलीच गोत एकामेकाक सांगता आनी कशे भाशेन सोरो सोडूंक एकामेकाचें बळ आदार तांकां करता ते सांगता. ते ओळखून घेता आपली असोकताय, तेच बरोबर देवान तांचे भितर नवें जिवीत दिलां म्हणून नवो स्वास एके भाशेन घातला हें ओळखून ते घेता. बाबडीनो, आयच्या पयल्या वाचपान असलेंच कितें आमी आयकता. इजिकेल प्रवादी एक्झायल आसलेल्या ह्या भायर आयले पयस आसलेल्या बाबा भयणाक धीर आनी बळ दिता. ही पोरजां तांकां कसलोच आदार नासलो, बोरवांचो नासलो. दे वर हेल्पलेस एंड होपलेस. म्हणटच ह्या लोकांक तो धीर आनी बोरवांचो दिता. जे भाशेन ही आडां तांकां मास येता, कात येता, ती जिवाड जाता, ते भाशेन देव तांकां नवें जिवीत दितलो म्हणून. आनी हें ओळखून घेवन हे पोरजेन अदीक खुशाल जावंक देवा सवें तो मागता. जे भाशेन हे अल्कोहॉलीक एनॉनिमस तांकां नवें जिवीत मेळ्ळां ते सेलेब्रेट करता. ते भाशेन इजिकेल प्रवादी ही गोत आमकां सांगता. आनी इतलेंच न्हय, देवाचीच खबर तो सांगना, पूण तेच बरोबर एकामेका सवें हो हुस्को दाखोवंक मागता. देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग
हाचे वन व्हरती आनी समर्थ ना म्हूण जेजू आमकां उडास करता. म्हणटच पुरो ना देवाची भक्तीच केल्यार तेच बरोबर एकामेकाची सेवाय गरजेची. देवाचो मोग दिसते देवाचो मोग दिसते भावाचो भयणीचो तो मोग करिना जाल्यार दिसनासलेल्या देवाचो मोग कसो करतलो. हे मनान धरून आयचे येशू वर्तमान दर एकल्याक आमकां सांगता देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग करता तेन्ना दुसऱ्यांक नवें जिवीत दिवंक भितरल्यान आमकां मागता. जे भाशेन हे आडांक जिवीत देवान दिलें इजिकेल प्रवादी सांगता तेच भाशेन आमकांय देव नवें जिवीत आत्म्या वरवीं दिता. मेळ्ळेलें जिवीत बावतिजमान आमकां हेंच आमचें जिवीत दुसऱ्यांक जिवीत दिवंक आमी वावुरया. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा आमी तुका दिनवास आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता. प्रितमेन दिलान मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सासणाच्या सासणाक देवाचो सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा आमी तुका दिनवास आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाकांचो सोरो आमी तुका भेटयता. दाक वालेन दिलान मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. सासणाच्या सासणाक देवाचो म्हज्या बाबा भयणी म्हजें तुमचें बलिदान सत्पविता देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. प्रार्थया. भोव पवित्र बापा आमचें समर्पण दयेन स्विकार कर आनी भाग्यवन पियुसाचे शिकवणेक कान दिवन खरे भक्तीन जेजूचे भेटवणेंत वांटो घेवंक आनी तेच जेजूची कूड रगत फावो त्या मानान आनी मोगान सेवूंक आमकां कृपा दी. क्रिस्त आमच्या सगळ्यां वरवीं आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवीदार आनी सासणाच्या देवा सरकार्यान सरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या भोगता सवे तुका महिमा मेळटा कित्याक तांचे पुण्याचें इनाम तुज्या देण्याचो मुकुट. पृथ्वीर तांचें जिवीत आमकां सुगुणाची देख तांचे लागीं आमचो एकतार आमकां पुण्यवंत जिविताक आदार. पवित्र सभे खातीर तांचे मागणें आमचे वसकतायेक धीर आनी घोटाय हें आमकां तुज्या मोगाचें देणें. आमी जैत व्हरूंक आमच्या झुजांत आनी वांटो घेवंक तांच्या वैभवांत बोड दिता आमकां हो हिशोब नासलोलो जमो. आमच्या मोहिमेवंत बाबा भयणीचो देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्वींच्या दुतां भोगतां सांगाती संतोशान तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो स्वर्ग आनी संवसार पडला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचेर लावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत.
आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परीचे म्हणटा तूं ताणें काळस घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आपलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काळज, नव्यानी सासणीक कराराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेडच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. पयलो उदगार दिवन भावार्थाचो गूट परगटुया. सोमिया जेसू, तुजें मरण आमी समरमता, तुजें पुनर्जीवनपण आमी परगट्टा, तुज्या येण्याक आमी ओतरेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपण उगडास करता आनी हो जिविताचो उणो आनी सोडवणेची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडा रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक एक तुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यान बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवास धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोर सोडीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया करून आमी मागता. ते भाशेन तुजो आशिर्वाद आयज वाडदीस समारंभ एलनिश मँडीस हाचेर आनी हेर दुसरे आपलो जल्माचो दीस पाळटल्यांचेर तुज्यो घाल म्हूण मागता. आंकवार बरी देवाची माई सांगाती भाग्यान धरून आनी चल काडी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पदवीदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. आमच्या सरवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र, तुजें राय जाणकाय येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिसा, तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणीक पळोवंक नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवास्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकूतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक व्हडली पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धरून दितांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे कशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोम्य आसूं. तुमचे सौम्य आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवं. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. आमच्या मोगान आपले हात कुर्साचेर विस्तारून आमचो सपूर्णायेन मोग करून दाखयलेलो जेजू हो पळय आसा. आमकां आपल्या आत्मीक जेवणाक तो आमंत्रण करता.
ताका आमी घेता थंय सुभागी सोम्यातले म्हजे बिचोऱ्यांचे म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you in my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थना पुरितीच्या बापा जेजूच्या कुडी रोगताचें जेवण आमचो दिसपटो गिरास करूंक भाग्योन पिवसान क्रिस्ती लोकांक नवी उमेद दिली ह्या पवित्र सभेच्या जागृत आनी उर्बेवंत गोवण्याचो दिनवाशी काळजान उगडास करून तुज्या पवित्र जेवणान आमी वांटो घेतला ह्या पसना वरवीं आमचो भावार्थ थीर जावं आनी आमी तुज्या आनी एकामेकाच्या मोगान एकवटून रावूं आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सुरवेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सोर पदिदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो आमेन वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे उपकार गायनाचो अंक R15 Jesu mogacia actea amci lasuli calsa tușa mogacia ocean Jesu mogacia actea Amci lasuli calsa tușa mogacia ocean Zoirak vei solta Tui ami priti vobo Zoi ogman curta Tui anima fricoru Zoi zogri peta Tui ami shanti haru Zoi zog fort vossa Tui ami nisvot și bra